फ्रॉम अ सारको टिपिकल मोहल्ला टू अ स्मार्ट नेबरहूड हंगा जे लोकांक चड करून हांगा फिनिक्स क्लब आसा आनी सगळे जे पब्लीक आसा इन्क्लुडींग ऑल कम्युनिटीज सगळे कॉपरेटीव आसा आनी इट हॅज लेड टू ट्रान्सफॉर्मेशन वर्ल्ड बरो जाल्लो आसा. आतां एक थोडे जागे आसात जंय कनेक्टिविटी रस्त्याची नाशिल्ली जे बिल्डरांनी बांदला फुडें कम्प्लीट करून ते आमी आतां हे पेंडींग वर्क्स म्हणून घेतले. थोडे कडेन अशें आसा की लेवलां खातीर सिवेज कनेक्टिविटी जावंक ना ती आमी घेतली. बेसिकली इच एंड एवरी पार्ट ऑफ फातोर्डा हॅज टू बी स्मार्ट हें करपा खातीर आमचो प्रयास आसा आनी लोकांचो त्या भशेन कॉपरेशन जाय आनी लोक सगळे कॉपरेट करतात. खंयच्याच मनशान कॉपरेशन दिवंक ना अशें ना. कावन्सिलरूय बरें काम करता, लोकूय बरें काम करता, लोक आमकां कॉपरेशन दितात. अशें करून म्हाका हो एक बरो म्हळ्यार एक आदर्श भल्ला गोंयचे खातीर जावपाक जाय. पयलीं पयलीं आमकां स्मार्ट सिटी येवंक ना मडगांवान आनी फातोर्डान, आमी चड स्मार्ट आहा पणजे परस. आतां जर परिस्थिती पळयली जाल्यार वी आर स्मार्टर दॅन दॅट अशें जाल्लें. कॉस्ट ऑफ रुपीज कितले? कॉस्ट इज 17 लाख बारीक. बट Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.